बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पराचे नावे आमचो आधार, ताणे रचला सर्गानी संसार. सर्वेस्परा आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोब तुझ्या मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. भिये नाका, हांव तुझे सवे आसा. इजाया प्रवादीचो बूक 40 दावी बोल. भोव मोगाच्यानो पुनः जीवन जेजू आज म्हाका तुका बसयता. तो आमच्या सांगात आसा, देखून आमी घाबरची गरज ना, भियोंची गरज ना वा कावजेवची गरज ना. तर सोम्या जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया आनी गावया तें गीत आमच्या दैवीक उलोरेतीन मंदिराच्या कंतराच्या बुकांत दैवीक गायनां कोंकणी भक्ती गितां कंतार ये 24 ये 20 पान नंबर 32 पेज नंबर 32. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुज्या सारक्या सकंताचे अधीन दिलो. मोगन तुवें संवसार असलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुज्या सारक्या सकंताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीसावून संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलो. खुर्सार मरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मनीसावून संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलो. खुर्सार मरून सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. काळजांत हांव सोम्याचें आराधन करया. दैवीक आकुतीच्या फेस्ता दिसा दैवीक हाकूत आमी अनुभव करया. जेजूच्या उक्त्या जाल्ल्या घायात हांव वाळटा ते खाकुतीचे झरी या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हांव ते वाळटा तुजे ते अनुभव तुंगर. म्हज्या भावा, म्हज्या भयणी, भावार्थान पातये, ह्या सगळी तुजी पिडा तो गुण करनासा. ह्या सगळी दैवीक काकुतीन तुज्या जिवितांत जे कितें मागून आसा देव तुका फावो करनासा. तुका आसा ते जाग्याचे सामाशे, जागो आसा त्या जाग्यार घर आसा. विकून वचोंक तूं साहित्य प्रयत्न करनासाय. तें विकून वचना, पूण तें विकून वेतलें, तें विकून वेतलें. देवाची दैवीक खाकूत तूं माग तुज्या जिवितांत. तुजो व्यापार वैवट बरो ना, त्या व्यापार वैवटांत जायते दुश्ट पाताळाची यमकोणाचे सत्य तुका अडकळी हाणासात, बंदडी हाणासात. देवाची दैवीक खाकूत माग. देवसाराची सैतानाची खोटेपणाची दुश्ट सकत जेजूच्या कुर्साच्या पांयांतलो भस्मन गबर जातली आनी तुजो व्यापार वैवट आशिर्वादान अभिवृद्धी जातलो, समृद्धी जातलो, प्रगती जातलो. तुज्या गाद्यांत, तुज्या त्या शेतांत, भाटांत, तुज्या त्या एस्टेटींत, तुज्या त्या कृशींत बऱ्यांतलें बरें बेळें जातलें, बऱ्यांतलो बरो लाभ जातलो. तुजो काम, तुजो वावर, उद्योग त्या फॅक्टरींत बरो जातलो.
तुवें आशेल्लें जिवीत असो एक सांगाती तूं मागोन आसा तुका देव फाव करतलो तुका जिवितांत एक बरो सांगातीन फाव करतलो गॉड विल ब्लेस यू विथ द बेस्ट ऑफ लायफ पार्टनर इन युअर लायफ भुरग्यांचें देणें देव तुका दितलो त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक देव तुका आर्थीक आशिर्वाद दितलो तुज्या जाग्यार बांय कट्टा आसतना बरें उदक तुका मेळटलें जाय परत तें उदक ह्या वर्सा तुज्या बांयचें उदक खाली जावचें ना तुज्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें रिजल्ट फलितांश येतलें हय तुज्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बऱ्या विद्या संस्थांत थंयसर प्रवेश मेळटलो तूं जें कितें आशेताय जें कितें तूं मागताय जें कितें सपणेताय सगळं तुजी त्या सावा बोपय सकरांच्या पांयां तळा दवर दैवीक काकुतीच्या फेस्ताचो दीस संभ्रमीक दीस आशिर्वादाचो दीस कुरपेचो दीस दैवीक काकूत व्हडसो दीस भावार्थान आनी पत्तीने देवा लागीं माग सोर तुजी पिडा गुण जातली पवित्रत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपे सो पावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर पवित्रत्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा कुरपे सो पावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा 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 El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Jireh, Jehovah Elohim, Jehovah Rofika, Jehovah Rohi, Jehovah Shammah, Jehovah Sabaoth. हर गाणी हो तुका सर पदितरा सर सत्यवंता सर पिडा गुण करतल्या हर एका समस्या परिहार दितल्या आमकां सर वस्तू वदकसून दितल्या आमच्या जिवितांत जैत दितल्या सर थरान आमच्या गरजांनी पावच्या आमच्या भोवमगाळ बापा तुका जावं हर गाणी हो सासनाच्या सासना हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड भोवमगाच्या नांव आज दैवीक काकुतीचें फेस्त तुमकां हर एकल्यांक हांव ह्या संभ्रमीक फेस्ताचे आशिर्वाद मागता ह्या फेस्ताचे परबी पाठयता ह्या फेस्ताचे अभिनंदन पाठयता ह्या फेस्ता दिसा दैवीक काकुतीच्या कुरपेचे झरी तुमचे थंय भरपूर व्हाळून येवं दी दैवीक काकुतीच्या दर्यांत सागोरांत बुडचें एक वर्तें भाग देव तुमकां फोव करून दी त्या दैवीक काकुतीच्या सागोरांत त्या उदकांत त्या दर्यांत आमी बुडता आसतना आमची सर पातकां बोगसातात मात आमच्या सर पातकाची शिक्षा सयत आमच्या थावन धुवन वेता आमच्या पातकाचो हर एक शिराप आमचे थावन धुवन वेता देखून कसलीच वायटाची सकत दुश्ट सकत जावं दी पाताळाची सकत जावं दी कसल्या स्तराचे माट मंत्राची पेतीसपणाची सकत जावं दी कसलेच काळोखाचे अंधकाराची सकत जावं दी म्हाका तुका कांयच करूंक शकना देवसार सैतान आमकां हात सयत लावंक शकना जर तर दैवीक काकुतीच्या वेंगेंत आमी भितर सरता दैवीक काकुतीच्या त्या उज्याच्या पागोराच्या भितर आमी रावता दैवीक काकूत आमकां फाव करच्या सुम्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजांत आमी सुरक्षीत आसरो घेता देव म्हजो आसरो जाकोबाचो देव म्हजे खोटे म्हणून देवाच्या दैवीक काकुतींत आमी आसरो घेता आसतना आमच्या हर एका गरजांनी देव पावता प्रेज द लॉर्ड अर्गा बापाक होगळाप जेजू जय जय पवित्र आत्म्याक हालेलुया होसाना हालेलुया दैवीक काकुतीचो जेजू बोपय सक्रामेंतांत मोगाच्यान म्हजे लागीं तुजे लागीं अशें उलयता भिये नाका हांव तुज्या सांगात आसा घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत हें देवाचें उतर तूं सांग बाबा भयणी भिये नाका हांव तुजे सांगात आसा घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका मजत दिता हांव तुका घटाय दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी चोर तुज्यो गरजो दैवीक काकुतीच्या
त्या बोपय सक्रामेंताच्या पांयान तळा दवर आनी म्हज्या उपरांत सांग हांव भियेना म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा हांव घाबरना सोमी जेजू म्हजो देव तो म्हाका मजत दिता ताच्या सैत्यवंत हातांत तो म्हाका सांबाळटा तो म्हाका घटाय दिता सोमी जेजू म्हज्या सांगात आसतना हांव केदींच भियोवचो ना हांव केदींच भियोवची ना अर्गा जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू भो मोगाच्यान केदो व्हरतो दीस आस दैवी खाकचो दीस कोणाक 7 दीस जालां तांणी येदोळस एक बरें खुमसार जाल्या जर तर एक बरें खुमसार जाल्यात आनी आज दैवी काकच्या फेस्ता दिसा तुमी पवित्र नितळ काळजान बोपय सक्रामेंतान समियान जेजूची कूड आनी रगत तुमी सेवतात जेजूक तुमच्या काळजांत घेवन ताचे थंय कम्युनियन एक कोट तुमी जोडतात तुमकां प्लेनार इंडुलजन्स मेळटा पातकांच्या बक्षांनी मातनी पातकाच्या शिक्षेंतली सयत तुमकां माफी मेळटा ताका आमी म्हणटा तुज्या पातकांच्या शिक्षा माफी पुलगत्रित्या त्या शिक्षेंतले सयत आमकां सुटका मेळटा मातनी आमी कोणी मेल्यां पासत मरण पावल्ले आमच्या मोगाच्या मनशां पासत मागता आसतना मरण पावल्ल्यांक की शिक्षा माफी जाता देखून दैवी काकुचो तेर्स करचो दैवी काकुतीचें भक्तीपण आदारचें दैवी काकुतीची ती मागणी सांगची आनी दैवी काकुतीचें उलो मारचें केदें व्हरतें भाग मोगाचें न्हू प्रेज द लॉर्ड पयलें मोगाचें न्हू आमी देवा लागीं मागोवंक फावो आपणाचें अंतस्करण नितळ कर म्हणून देखून कीर्तन 130 आनी 9 20 आनी 3 आनी 20 आनी 4 वळ Psalm 139 verse 23 and 24 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा देवा म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजें काळीज तूं वळखून घे म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना वळखून घे हांव वांकडे तिंकडे वाटेन चलतांगी म्हण पळय आनी सासणाच्या वाटेन तूं म्हाका चलय समिया जेजू तूं म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजें काळीज वळखून घे म्हजी तपासणी कर म्हजी चिंतना वळखून घे म्हजी मन नितळ कर म्हजें काळीज नितळ कर वायट चिंतना वायट भोगणां वायट दृश्यां वायट येवजण्यो वायट गिन्यान म्हज्या मतीन भरलां तर म्हज्या काळजांत आसा तर तुज्या आमोलीक रगतान म्हाका तूं बक्षी म्हाका तूं नितळ कर म्हाका तूं पवित्र कर म्हाका तूं भाग्यवंत कर तुज्या दैवी काकुतीक म्हाका योग्य कर आनी सर म्हज्या गरजांनी तूं म्हाका पाव हांव वांकड्या तिंकड्या वाटेन चलतांगी म्हण पळय आनी सासणाच्या जिणयेच्या वाटेर म्हाका तूं चलोन व्हर अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू म्हाका कोणगी थंयसर मागोन आसा या कॅन्सर पिडेस्त मागोन आसा स्वामी जेजू तुका आपल्या गूण करच्या सक्तेन गूण करता भावार्थान पातये थंयसर जावंक पुरो ती जसिंता म्हणले भयणीक जेजू गूण करन आसा रिना यू आर बींग हील्ड आनी एकल्याचें नांव जावन आसा ओ बीन यू आर बींग ब्लेस्ड एट दीस वेरी मोमेंट यू आर बींग ब्लेस्ड वय आशितोष म्हणल्या भावाचेर देव आशिर्वाद घालना आसा तुजें नांव आभी म्हणून तुका नांव दिलां आभी तुजेर देवाचें आशिर्वाद आसा कॅरन यू आर बींग ब्लेस्ड एट दीस वेरी मोमेंट कॅरनाचेर देवाचें आशिर्वाद आसा तशेंच कॅरलाचेर देवाचें बेसांव आसा जसिंता म्हणल्या भयणीक जेजू बरें करना आसा लिना यू आर सेट फ्री फ्रॉम ऑल द सायकॅट्रीक प्रॉब्लेम्स म्हाका न्हू दीस वो आयसो समियान केल्लो तर संतोष उल्हासाचो आमी पावया कित्याक देव आज म्हजेर तुजेर विशेश तरान आशिर्वाद घालचो आसा विशेश तरान जें कितें आमी मागोन आसा तें सगळें दिवचेर आसा देखून भावार्थान बोपय सक्रामेंताचेर दीस घाल सर तुज्या गरजां खातीर माग जर तर तुका भक्ता थंयसरच तुवें आज दैवी काकुचो तेरशी करयेत दैवी काकुतीची मागणी तुवें म्हणयेत दैवी काकुतीक उलो मारयेत हो दीस संतोशाचो देखून आमी गावया दीस हो आयचो समियान केल्लो संतोश उल्हास तर आमी पावया समी जेजू जिवंत उठलो तो म्हाका तुका जिवंत उठयता समियाक दिन वाचुया देवस्तुतीची गितां ही समियाक दिन वाचुया हातूंत कंतार नंबर A4 पान नंबर 15 पेज नंबर 15 बडा संतोषान गावया ताळयो पेटोवन गावया आनंदान गावया दैवी काकुत म्हज्या खातीर तुज्या खातीर व्हाळटा स्विकार करया त्या दैवी काकुतीन सर आशिर्वाद आसा सर बेसांव आसा सर कृपा आसा सर सकत आसा जर बरेपण आसा दिसवो समियान केलो संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया दिसवो समियान केलो
सांगाता म्हणया विश्वाचो सोमियान केलो संतोष उल्हास तर आम्ही पावया संतोष उल्हास आम्ही पावया विश्वाचो सोमियान केलो हालेलुया हालेलुया संतोषान गावया हालेलुया उल्हासाच्या उमाळ्यान भरून गावया आम्ही हालेलुया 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 संतोषान गावया हालेलुया उल्हासाच्या उमाळ्यान भरून गावया आम्ही हालेलुया. स्वामी जेजू पुनर्जीवन उठला. आमच्या पातकांची सर शिक्षा ताने माफी केल्या. आमच्या पातकांची सगळी शिक्षा ताने कुर्सार भोगल्या. ताने कुर्सार भोगल्या त्या कष्टातही ताने वरयल्या रक्तातही आमच्या पातकांचे भक्षणे आमकां मेळ्ळा. पातकांची शिक्षा सहित माफी जाल्या. आमकां गुन्यांवकार म्हणल्यार तीर्पच ना. आमकां सासनाचें जिवीत आसा. आमकां सर्गींचे रास आसा. देखून संतोषान उल्हासान आमी म्हणया ह्या दिसा आमचो स्वामी उठलो. ह्या दिसा आमचो स्वामी उठलो संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया. ह्या दिसा आमचो स्वामी उठलो ह्या दिसा आमचो स्वामी उठलो संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया. ह्या दिसा आमचो स्वामी उठलो हालेलुया हालेलुया संतोषान गावया हालेलुया उल्हासाच्या उमाळ्यान भरून गावया आमी हालेलुया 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 संतोषान गावया हालेलुया उल्हासाच्या उमाळ्यान भरून गावया आमी हालेलुया. स्वामी जेजू जिवंत उठला धर्मकाच्यानो म्हाका आनी तुका आसा एक वर्तो भरवसो. आमी जिवंत उठतले हांव जर तर स्वामी जेजू तें आमी एकवटले हांव ताच्या कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताचे तें एक जाले हांव तर ताच्या सांगात आमी जिवंत उठतले हांव ताच्या सांगात आमी सर्गा सोडून वेतले हांव पुनर्जिवंत कूड आमी आपणायतले हांव महिमेची कूड सासणी कूड आमी आपणायतले हांव आनी थंयसर स्वामी सांगता बापा पळोवनचे भाग बापा लागीं राजी जावनचे भाग आमकां मेळटले. आंज बडव्यां सांगता संत भक्तां सांगता मरियमाया सांगता सर्गींच्या सर दळबारा सांगता सासनाच्या सासनाक आमी राजवडकी चलयतले हांव आनी देवा गर्गा आनी होगलाप दितले हांव. या दिसा सर आमी उठया संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया. या दिसा सर आमी उठया या दिसा सर आमी उठल्या संतोष उल्हास तर आमी पावया संतोष उल्हास आमी पावया. या दिसा सर आमी उठल्या हालेलुया हालेलुया संतोषान गावया हालेलुया उल्हासाच्या उमाळ्यान भरून गावया आमी हालेलुया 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 संतोषान गावया हालेलुया उल्हासाच्या उमाळ्यान भरून गावया आमी हालेलुया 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 अर्घान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका मी तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सर्वंदरा अर्घानी होगळाप तुका सासनाच्या सासना हालेलुया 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 हालेलुया
कितल्या संतोषान आमी गायले न्ही गे. खंडीत जावन आज संतोषाच्या उमाळ्याने भरून गायन करीत आसलो दीस, देवाक अर्गांनी होगळाव दिवचे आसलो दीस, देवाची दैवीक आमी अनुभव केल्या काकूत. हांवें दाळे उडास करची. म्हजी आवय म्हजो बापूय म्हणटली हांव जल्मालो जाल्यार अजापांनी म्हणल्या बरी हांव जल्मालो, चिंतनांतल्या बरी म्हज्या आवयक त्या गर्भांत हांव गर्भी सांबावलो. आनी म्हजी आवय म्हाका जल्म दिल्या उपरांत जायते फावटी हांव मोर्चार आसलो. ल्हान आसतना म्हाका पिड्स आसली जाल्यार हांव जिवंत उरलो. मरचो आसलो, डाक्टरान म्हळें मरता म्हणून. जायते फावटी म्हाका ल्हान आसतना ताप आयलो, पोटांत विशेश पोटखाणी आसली, पोटांत दूख आसली म्हाका. हांव जायते फावटी रुखार जावन पडलां. जायते फावटी हांव मोव काडच्या खातीर रुखाच्या त्या बेळा भितर हात घालता आसतना भितर मोव मेळच्या बदलाक थंयसर जीव दाळी आसले सयत. पूण कितें विकाळ जीव दाळीन म्हाका साबवना. पूण सबार फावटी हांव धांवता आसतना राणांत रस्त्यार पयलें व्हणन आसतना ल्हान आसतना विकाळ जीव दाळीचेर आग्याचेर तशें सरपाचेर हांवें पांय दवरला, गुड्डयला, पूण तें म्हाका साबोवंक शकना. जायते फावटी हांव उदकांत उडलां, गूंड उदकांत. म्हाका हुपयोवचें म्हळ्यार व्हरतो संतोश, व्हरतो एक मजा म्हाका. पूण अशें उडटा आसतना सबार फावटी म्हज्या पांयाचे मसल्स क्रॅम्प जाल्ल्या बरी जाल्यात, पूण तरी हांव थंयसर बुडोवन मरोना. कितलेशे फावटी हांव व्हडा वेगान म्हणजे सायकल व्हरता आसतना, बायक व्हरता आसतना, या वाहन व्हरता आसतना असली अवघडां जावची साध्यता आसली. हांव मोर्चार आसलो अवघडान, पूण देवान म्हाका राखला आनी सांबाळ्ळा. हांव बसार पॉयंट करता आसतना वा ट्रेनार पॉयंट करता वा विमानार पॉयंट करता आसतना देवान म्हाका आज पर्यंत जिवंत दवरलां. तर ती देवाची दैवीक काकूत. जर तर म्हज्या दुस्मारांनी म्हाका पाडाव करूंक नाश करूंक पळयलें तरी देवान म्हाका बचाव केला. तर ती देवाची दैवीक काकूत. म्हज्या सांगाता जल्माली व्हड जाली कितलेशे जाणां मोर्चें पळयलां, ल्हान प्रायर, तरणाटे प्रायर आनी उतर प्रायर, पूण देवान म्हाका जिवंत दवरलां. तर देव म्हजो मोग करता. देवाक म्हज्या विशयांत बिरमत आसा, देवाक म्हज्या विशयांत हुस्को आसा. देवाची दैवीक काकूत निरंतर म्हज्या जिवितांत व्हळोन आसा. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिवितांत तुवें खंडीत जावन देवाची दैवीक काकूत तूं अनुभव करनासाय. देखून तूं आज जिवंत आसाय. देखून आज तुका खावंक जेवंक न्हेसोंक भांगरोवंक कांय उणें ना. मोगाच्या मनशाचो मोग कांय उणें ना. जायते बऱ्यांतले बरे संगती तुवें येदोळ पर्यंत अनुभव केल्याय. जायती मजा तुवें भोगल्याय, जायते खुशालाय तुवें भोगल्याय, जायते बरेपण तुवें भोगलाय, जायते गांव तुवें पळयल्याय, जायत्या मनशांची वळख जाल्या, जायत्या मनशाची इश्टागात तुका आसा, जायते जण तुका सहकार दितात. तुवें चिंतनांतल्या भशेन तूं थोड्या तुज्या जिवितांत आशिर्वादां बेसावां वळोन आयल्यान. तर हें सगळें देवाची दैवीक काकूत. आनी वर्ती दैवीक काकूत म्हज्या खातीर तुज्या खातीर जावन आसा. रोमाकारां बरल्या पत्रांत 2ऱ्या वसवरांत 4थ्या वळीर आमी वाचता. रोमन्स चॅप्टर 2:4. देवाची दैवीक काकूत आमी पातक रडोन जिणी बदलूंच्या खातीर नेंगी. देखून देवाच्या दैवीक बिरमतीची, दायाळ्याची आनी काकुतीची तूं बेफारो करिनाका. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितली अपुर्ब्याची उतरां. इज नॉट द डिवायन मर्सी an invitation for us to repent from our sins and lead a holy life. म्हाका तुका पवित्र आत्म्याची गरज आसा, पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची गरज आसा. दैवीक काकूत समजून घेवंक, जशें सांत फावस्तिनाक उगडापे जाली दैवीक काकूत, म्हाकाय तुका उगडापी जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाची गरज आसा. त्या दळा देवाच्या दैवीक काकुतीची गुंडाय आनी उबाराय, रुंदाय आनी विस्ताराय आटापोवची सकत देवाच्या भुरग्यांतय, दैवीक काकुतीच्या भक्तिकांतय तांच्या सांगाता म्हाकाय तुकाय फाव जातली. देखून पवित्र आत्म्या खातीर लाल येवन आमी मागया. आमच्या ह्या कोंकणी भक्ती गितांत, दैवीक कोंकणी भक्ती गितांत आमी घेवया कंतार नंबर D1 पान नंबर 91 नवोज आनी 1. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये, लाल येवन मागया, तान येवन मागया, पडात रेगान मागया. ते सर एकलो भाव विशेष तरान पवित्र आत्म्यान दररोज अभिषेक्त जाला. तुका देवाचो दैवीक अनुभव जावन आसा. देखून तुजी सगळी कूड हालोवन आसा. वय तुवें बरें कुमसार जावन आनी देखून देव आशेता तुवें परतून एक कुमसार जावचें. वय ल्हानशी पातकां सयत लेपयली आसली तुवें सांगा जाय बाबा तुज्या जिवितांत आशिर्वाद आनी बेसांव मेळटा. सायमन म्हणल्यार भावाचेर देवाचें आशिर्वादान देवान येवंच आसा. तुका पातक रडोन जिणी बदलूंक देव उलो करनासा. ग्रेटा म्हणून देव आपयता, तुका नांवान आपयता. ग्रेटा, यू आर बीइंग ब्लेस्ड. द डिवायन मर्सी वॉन्ट्स टू फ्लो इनटू युअर लायफ. So surrender your life to the Lord at this very moment. You are in India and you are in New Zealand, Australia and
Many places you have traveled, but God wants to show you His mercy. Repent right now, repent right now. ह्याच घडये पातक रड आनी जिणी बदली. क्लॉटी म्हणून देव तुका आपोवन आसा. क्लॉटी तशें आयडा. And she said, Norbert, God is blessing you. Repent for your sins and receive divine mercy. Be anointed with the Holy Spirit. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोन ये. सुरवेर थावन रूपादाले, मनशाक तुवें रूपीत केले. ये तू बापाच्या आत्म्या दी तू बोळ मोज्या आत्म्या. ये तू बापाच्या आत्म्या दी तू बोळ मोज्या आत्म्या. आत्म्या बापाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. दैविक शब्द जावन आसलोय, शब्दाच्या सक्तीन संसार असलो. दैविक शब्द जावन आसलोय, शब्दाच्या सक्तीन संसार असलो. ये तू कृपेच्या आत्म्या भर तू देण्यानी भरते. ये तू कृपेच्या आत्म्या भर तू देण्यानी वरत्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आनी की व्हडा उमेदीन देवा लागीं माग. देव आशेता तुवें मागच्या खातीर. मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोदा आनी तुमकां मेळटलें. पडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. सोंसणीकायेन धैर्यसाणी नासतना मागा आनी पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो. सांगात हर एक आशिर्वादान देव हाडून येतलो. तुम्ही मागलें सगळें देव तुमकां दितलो. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलो. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय, सर्गीचो वैभव तुवें जोडलो. ये तू मोगाच्या आत्म्या भर तू मोग मोज्या काळजांत. ये तू मोगाच्या आत्म्या भर तू मोग मोज्या काळजांत. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवोन ये. हालेलुया, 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 हालेलुया,
हालेलुया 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 अर्घान तुका हुबळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 हालेलुया. एक बायल मनीस या स्त्री जेजू तुजेर बेसांव घालना आसा. आयरीन आनी सेवरीन तुजेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद आसा. रोशन म्हणलो म्हाका भाव दिसता. थंयसर दूख हांगळून मागून आसाय. देव तुजेर आशिर्वाद घालना आसा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तूं सत मानसी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलें. प्रेज द लॉर्ड. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलें म्हणून हांवें तुका सांगलां न्ही. ही म्हणटा सर्वेस्पर देव. म्हाका न्हू आज आमच्या जिवितांत दैवीक काकुतीच्या फेस्ता दिसा जायतीं आजापां विजमेतां देव करतलो. कृपेची झर वळयतलो. आमी जें कितें मागून आसा सगळें देव आमकां दितलो. म्हाका न्हू आज आमकां मेळचें देवाचें उतर. बुजोवणेचें, धैर्य दिवचें, दैवीक कृपेचें आनी काकुतीचें उतर. इजाया प्रवादीच्या बुकांत 41 10 बडीर आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका, हांव तुजे सांगाता आसा. घाबर नाका, हांव तुजो देव. हांव तुका मजत दितां, हांव तुका घटाय दितां. म्हज्या जैत्यवंत उजव्या हातांत हांव तुका उखल धरतां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हाका न्हू हें एक दर्शन पळोवचें केदें व्हरतें भाग. हें वरस मागण्याचें वरस. देखून मागण्याचें वरस म्हळ्यार देवाचें उतर वाचता आसतना आमी एका तरेचें दर्शन पळोवचें. दर्शन म्हळ्यार विजन. आमी एक दर्शन पळोवचें म्हळ्यार आमच्या मतींत एका तरेचें इमॅजिनेशन चिंतचें आनी त्या चिंतनांनी आमी एक दृश्य पळोवचें. दोळे धांपून आमी तें दृश्य आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमी पळोवचें. थंयसर समी जेजू म्हाका तुका ताच्या जैत्यवंत उजव्या हातान म्हळ्यार ताचो उजवो हात म्हळ्यार ताचे सर पदवेदार सक्तेन, ताच्या गूण करच्या सक्तेन, सर वस्तू वदकसून दिवच्या सक्तेन, आमकां जैत दिवच्या सक्तेन, आमकां सुटका दिवच्या सक्तेन ताणें आमकां उखल धरचें. जशें एक बाळशाक एक आवय बापूय उखल धरता तशें सर्वेस्पर देव म्हाका तुका उखल धरता. ताच्या खांद्यार दवरता म्हणल्यार तसले अनभोग, या ताच्या उस्क्यार दवरता म्हणल्यार अनभोग, या ताच्या वेंगेन धरता म्हणल्यार तसलो अनभोग, या ताच्या उस्क्यार दवरता, या ताच्या पांयांचेर दवरून तो आमकां खेळयता, या तो हात धरून आमकां चलयता, या ताच्या काळजांत ताका तो आमकां दवरता. असले विविध तरांची दर्शनां आमी घेवची. आनी देवान सांगचे बरी, सर्वेस्पर देवा बापान सांगचे बरी, आमची भिरांत खावजिणी आपदर सगळे भोपय सक्रामें ताच्या पांयां तळा दवरची. आनी तो म्हाका घटाय दिता, तो म्हाका जैतवंत करता, तो म्हाका गूण करता, तो म्हाका सर वस्तू वदकसून दिता, तो म्हाका सुटका लाभयता, तो म्हज्या जिवितांत संतोष आनी शांती आनी समाधान आनी समृद्धी आनी ग्रेसकाय आनी वाडवळ भरपूर मापान दिता. असल्या भावार्थान देवा सवें एकवटान संबंधान जियोचें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देव म्हाका कित्याक म्हाका तुका म्हणटा भिये नाका, घाबर नाका म्हणून. भियेल्ल्या वरवीं, घाबरलेल्या वरवीं म्हाका आमच्या जिवितांत जायत्या तराच्या खोटेपणाक, नालिसायक, अस्कतकायेक आमी वळख जाता. भियोवचें म्हणटा आसतना 2-3 तरांची भिरांत आसा. एक तराची भिरांत जावन आसा आमी न्ही जावन तें भियेल्यार बरें. परिक्षा येता आसतना भुरग्यांनी भियेजें. कित्याक भियेजें? परिक्षा येता आसतना आपलो वेळ मोबायलाचेर करसूंक जायना. गरजे भायल्या संगतींनी करसूंक जायना. ते रिल्स पळोवच्यांत, ती दृश्यां पळोवच्यांत, ते व्हिडियो पळोवच्यांत, या गरजे भायर आसले इंटरनेट पळोवच्यांत, वाचच्यांत, या TV पळोवच्यांत, खेळच्यांत, घमातां करच्यांत, मजा करच्यांत वेळ करशिल्ल्यार परिक्षेंत फेल जावंक साध्य आसा. देखून एका तरेची भिरांत आसा जंय. देखून परिक्षेक मन दिवन शिकता, वेळ पाड करनासतना आमी शिकता. देखून एक बरी भिरांत. आनी एक बरी भिरांत जर तर खंय बिळांनी, फातराबंदां, इड्यांनी, भायर घरा भायर तसल्या जाग्यार जीवदाळी आसची साध्यता आसा. तें इच्यू आसचे साध्य आसा. विखाळ जीवदाळी आसची साध्यता आसात. देखून आमी जागृत आसचे. नासतना म्हाका इल्ली भिरांत उणें आसली. देखून हांवें बिळांत ती हात घालचो आनी फातरय उखलचे, फातराबंदां कांय आसा की म्हणून पळोवचें नातलें. आनी सबार फावटी म्हाका इच्यू साबल्यात. ते सेंटीपेड म्हाका साबल्यात. म्हाका थंय चड दुखोना. जावंक प्रधान उणें वीक आसलें या ल्हानशें आसलें. पूण एक फावटी म्हाका एक व्हड इच्यू साबलो. एक व्हड कोंबा चेळू म्हणटात पळय, ह्या स्कॉर्पियन म्हाका साबलें. आनी ती दूख 1 दीस 2 दीस न्ही, 3 दीस न्ही, थोड्यांनी म्हळें 24 वरांनी उणें जाता म्हणून. म्हाका 5 दीस ती दूख आसली, सुजी आसली. इतलो हांव कश्टालो गी. ताजे उपरांत म्हाका भिरांत आयली.
खंय एक फातर उखलचो जाल्यार हांव पयलेंच सवकास उखलून पयलें पोंदा कांय कसले इच्यू आसात गी कसले जीवदाळी आसात गी म्हण हांव बरें करून सवकास पळोवन करता. मात न्ही तसलें काम करतना पांयांक बरें मोचे शू घालून हांव येता कित्याक पांयांक साबोंक साध्य आसात. हांव खंयच्याय बिळांत हात घालतलो कित्याक सुकण्यांक धरूंक या सुकण्याची तांत्या काडूंक रुखाच्या माट्यांक बिळांक आनी थोडेपणी रोळणें ती बीळ आसल्या तातूंत मोव आसल्या थंयसर मोव आसा म्हूण हांव कशेंय हात घालतलो. पूण एक फावटी रोळणें भितर बरें मोव आसलें पूण हांव हात घालता म्हणटना म्हाका इल्लो चड आवाज येयलो स्वास सोडचो म्हण. मोवाचे मुसी वारें सोडटात पूण हो इल्लो चड वारें सोडलो आवाज देखून हांव थंयच त्या रोळणें म्हळ्यार गुताचो चडाव थंय सोरोप आसतात पूण हांव चिंतलो थोड्या रोळणें सोरोप काय ना म्हणून केवल मोवाचें मूस मोवाची तट्टी मात दवरल्या म्हणून चिंतलो. पूण थंय हांव पळयतना एक सोरोप थंयसर वारें सोडता ताका पळोवन हांव भियेलो आनी हांवें चिंतलें आनी रोळण्या लागीं वतना केदाळय जागृत आसा जंय सोरोप आसल्यार म्हाका साबोंक साध्य आसा. रुखाच्या बिळांत सयत सुकण्यो आसल्यार सांगात आस तांचो सोरोप ह्या जीव दाळासूंक साध्य आसा. ह्या थोडी सुकणीं सापची सुकणीं आसतात विशेश रितीन साबोवन म्हाका घाय जावची साध्य आसात. देखून म्हाका एक तराची बरी भिरांत आयली. ही भिरांत बरी वाहन सोडटा आसतना भिरांत आसा जंय म्हाका ट्राफीक पुलीस रावोवंक आसा या म्हाका फायन घालूंक आसा. देखून हांवें ट्राफीक रुल्स हांवें फॉलो करीचे कसलेच ट्राफिकाच्यो रस्त्याच्यो वाहनाच्यो रेग्रो रुली हांवें मोडूंक नजो. ही एक बरी भिरांत. पूण थोडे फावटी भिरांत चड जाल्यार ताका म्हणटात फोबिया इंग्लिशांत PHOBIA फोबिया. फोबिया म्हळ्यार लेकावरती खावजेणी भिरांत. कित्याक म्हण दोतोर हात पांय कामचे हात घामयोवचे पांय घामयोवचे काळीज जडजडचें ताका म्हणटात फोबिया. एक फावटी आमी एका जाग्यार भोंवंक गेल्ले पूण वेता आसतना वाटेर आमी व्हडलें तळें पळयलें थंय बरें उदक पळयलें. देखून आमी बस रावयलें. बसार आसलीं सगळीं आमी पाद्र्या तशें लायक आसले सगळें आमी सकला देवल्या. त्या तळ्या लागीं वता आसतना एकलें तरणाटें ल्हान न्ही 30-35 वर्साचें प्रायाचें पूण तें म्हणालें हांव त्या तळ्या लागीं येना. तेन्ना आमकां बगलें त्यान एकल्यान बसार रावचे समानी. देखून ताच्या इश्टिणींनी सांगातांनी ताका हात धरून ओडलें येना येना म्हूण बोब मार लागलें. जाल्यार ओड नाटलें तळ्या लागीं आयिल्ल्यान सगळ्यांच कांपोवंक लागलें आनी वेशां बरीं कालकूंक लागलें आनी रडोंक लागलें आनी आमी सगळीं भियेल्या. ताका आमी म्हळें पाटी व्हरया म्हूण बसाक व्हरलें. बसार व्हरून ताका बसयलें आनी थंयसरी कालकेता जायतो वेळ इल्लें शांत जाल्या उपरांत ताचे लागीं उलयत आसतना कळलें ल्हान आसतना ताची आवय घरा भायर गेल्ली सकाळीं नस्तो करन उपरांत खंय सदल्यार आवय मेळनातली. उपरांत वचून सोदता आसतना ह्या चेडवान वचून पळयतना ताची आवय थंयसर तांच्या घरा लागीं आसल्या तळ्यांत एक मोडें जावन उपेता. पयलें पळयलें ताणें आवयचें मोडें उपेवचें पळोवन सगळेंच घाबरून ताणें काल केलें बोब मारलें मात न्ही तकली घेवन पडलें. ताचे उपरांत गांवार खबरो जाली ताची आवय जीवघात कर मेली म्हणून. आनी थोड्यांनी म्हळें ताच्या बापायन ताका ताच्या आवयक लागाड काण त्या उदकांत घाला म्हणून. आनी थोड्यांनी म्हळें आनी कोणी मान ताका घाला म्हणून. आनी थोड्यांनी म्हळें निसरोन पडली आसतली आनी ती मरण पावली आसतलें. असले सभार खबरो जाताना आनीक चड आकांत त्या ल्हान भुरग्याक तें वाडटलें भुरगें तें केवल 8-9 वर्सांचें भुरगें. देखून आतां ताका उदक म्हळ्यार भिरांत. व्हडल्या चंबान त्या व्हडल्या आयदनांत उक्त्या आयदनांत उदक आसल्यार तें भियेता. देखून उदक सयत ल्हानशा ग्लासांत वचून ताणें इल्लें पियोवचें मात्र. उदक म्हळ्यार भिरांत. हाका म्हणटात फोबिया गरजे भायर भिरांत. आनी असली भिरांत खावजेणी आमच्या जिवितांत ल्हानपणांतल्यान आयल्या जाल्यार ताचे वरी जायते वायटय आमच्या जिवितांत घडोवंक साध्य आसा. आनी म्हज्या अनुभवा प्रमाणे आंतरीक बरे भलायकेचें मागणें जायत्या जाणांक हांवें दिल्या उपरांत ह्या जायत्या जाणांक आंतरीक बरी भलायकेची चिकित्सा दिल्या उपरांत म्हज्या अनुभवाक आयिल्लें जावन आसा. जर तर असली भिरांत ल्हानपणांतल्यान आयल्या ह्या ल्हानपणांतल्यान एका तरेची पातकाची खांतवणी आयल्या ह्या नालिसायेची लजेची भोगणां आयल्यान पातकाची खांतवणी आयल्या. ल्हानपणार कोणी तांचेर जुलूम केला तांकां अन्याय केला आनी तांकां हल्क केला तांकां सकला घालां तांचेर लेखावर्त अधिकार चलोवन तांकां दंडशिलां. तर वाडल्या उपरांत तांच्या जिवितांत जायती वायट संगती येवंक साध्य आसा. कसली वायट संगती? पयले जिवितांत खंयचेंय काम केल्यार तांची सलवणीच जाता. बिकॉज तांणी भियान काम करचें तें खंयचेंय काम करतना सलवणींत येवची. कंपनींत काम करतना काम सारकें करूंक जायना तांकां सलवणीच. व्यापार वैभट करतना तांणी केल्लें सारकें जायना व्यापारांत लाभ जायना. ह्या कसली येवजण तांणी गेल्यार ती येवजण बऱ्या तरान पत्ता पावना. घर बांदूंक या जागो काणयूंक या आनी कितेंय करता आसतना बांय कोडटा आसतना या कसलेय संगती करता आसतना तांकां मेळची सलवणीच. परिक्षे बरयतना परिक्षेंत फैल जावचेंत. सगळें गोत आसा बरें करून वाचलां जाल्यार ही परिक्षेक बरोवंक तांकां जायना.
तांच्या जिवितांत फेलियर्स आफ्टर फेलियर्स, सलवणे उपरांत सलवणी. दुसरें तसली तांच्या जिवितांत हर एक संगती फाटीं घालतात. आज नाका फाल्यां करता, फाल्यां नाका परवां, खंयची संगत अखेर करनात. तांकां पयलेंच भिरांत आसता सलवणी येता म्हणून, देखून फाल्यां शिकया परयां शिकच्या, शिकनात जाल्यार तोड न्ही म्हणून. कित्याक शिकता म्हणटाना तांकां भिरांत सुरू जाता, देखून शिकना. कसलें बरें काम करूं येताना तांकां भिरांत सुरू जाता, देखून कामच नाका म्हूण तांणी हर एक फाटीं घालचें, परवां करचें. देखून तिसरें जावन आसा तांच्या जिवितांत कसलेच एक निर्णय घेनात. तांकां सांगल्यार तुका जाय की नाका की म्हळ्यार जायत नाका, नाका जायत, दोनी म्हणटात. वय म्हण या न्हय म्हण सांग म्हळ्यार तांकां सांगूंक जायना. म्हळ्यार तीं भियेतात. वय म्हणून म्हजी सूख जाल्यार म्हाका जोर करतात, न्हय म्हणून म्हजी सूख जाल्यार म्हाका जोर करतात. देखून वय म्हणना न्हय म्हणना, नो डिसिजन, निर्णय ती घेनात. आनी चवथें तसल्या व्यक्ती तें आमी पळयता आळसाय, केदाळे न्हिदोन आसचें, सारकें ती उलयनात, सारकें ती हासनात, केवल कितें पळोवन रावतात. पळय आळसाय तसल्या जिवितांत आमी पळयता. एका तरेची शेळमोडो शेळयतात, तांचे जीव शेळयतात, तांचे आत्मे शेळयतात, तांची कूड शेळयतात, तांचें मन शेळयतात, तांचे काळी शेळयता, तांचे अंतस्करणाचो शेळयता. पांचवें जावन आसा देखून असले व्यक्ती सेल्फ इंडल्जन्स करतात. म्हणजे सेल्फ इंडल्जन्स, दे गेट इन टू बिकम सेल्फ इंडल्जंट. म्हणजे आपणा इतल्याकच मजा बगची, आपणा इतल्याच वायट करण्यो करच्यो. केदाळे नाक्षो सापच्यो, ह्या नाक्षो करपुंच्यो, ह्या नाकांतच बोटां घालना आसचीं, कानांतच बोटां घालना आसचीं, ह्या आपणा इतल्याकच कितें तरी वय करनच आसचें. ह्या लेका व्हरतें टी व्ही पळोवनच आसचें, नाका जाल्लें आनी किसड जाल्यार नाका जाल्ली दृश्यां पळोवचीं, नाका जाल्ल्यो करण्यो आपणा इतल्या करच्यो. आनी कोण तांचे व्हड नात, बळवंत नात, ल्हानांतय तांणी तसल्यो करण्यो सांगाता करूंक पळोवचें. ल्हाना भुरग्यांक, ह्या स्त्रियांक, अस्कत्यांक तांणी वायटाक वापरचें. असले संगती आमी तांचे थंय पळयता. आनी सवें तांचे थंय भिरांत, आपणाक कोणीय मोग करना म्हणून तांणी सांगतनाच कळना, कोणीय म्हाका वळखनात, कोणीय म्हजो मोग करनात, कोणीय म्हाका कोणाकी हांव नाका, सगळीं म्हाका पयस करतात, कोणी सगळीं म्हज्या विशयांत वायट उलयतात, कोणी उलयना जाल्यार वायट उलयता म्हूण तांकां भोगता. देखून तांचे थंय लो सेल्फ एस्टीम आसता. आपणा विशयांत तांकां चड गौरव अभिमान तांकां आसना. हेरांच बरीं म्हूण तांकां भोगता, आपूण खंयच्याकी फायद्याक ना म्हूण भोगता. देखून तांचे थंय वय जीवघात कर या म्हणल्यार तसली वडणी येता. डेस्परेशन, नाका म्हूण जिवीतच नाका म्हूण, सातवें नाका म्हूण बगचें आनी मरया म्हूण बगचें. तसल्यांक आठवें जावन आसा वडिलांची भिरांत, पुलिसांची भिरांत, गव्हर्मेंटाची भिरांत, अधिकाऱ्यांची भिरांत. कोणूय व्हड मनीस आयलो म्हणटाना भियान कामतात, घरा भितर लिपोन बसतात, रुमान लिपोन बसतात, फाटल्यान वचून बसतात. तसली पती नासल्यार घोवाक बी येता, तसले घोव आसल्यार बायलांक बी येतात, तसले आवय बापूय आसल्यार भुरग्यांक चड बी येता, शेजारच्यांक बी येता, सगळ्यांक तांणी भियोवचें. आनी एक संगत तांचे ते आमी पळयता वायट सवयो. देखून तांकां वायट सवयो करन आपणाकच विसरोंक ती पळयतात. एकच जायत सोरो पियोनच मरोंक आशेतात. ह्या बिडी सिगरेट व्हरून कितलें तांकां गोत्ता आसल्यारय तांचे लंग्स फाट जाता, तांकां ब्रोंकायटीस येवंक साध्य आसा, आनी तांकां आस्थमॅटीक प्रॉब्लेम येवंक साध्य आसा, आनी तांकां किडनी फेलियर जावंक साध्य आसा, एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस जावंक साध्य आसा. म्हळ्यार मीठ मिरवून खातात, आयस्क्रीम खातात, मीठ मिरवून कोल्ड थंड पियेतात, सोरो पियेतात, बिडी सिगरेट वतात, ड्रग्स घेतात, कितेंय जावं दी ती करूंक तयार. वाठार आपणाकच विसरोंक पळयतात, अकरेक जीवघात करूंक तयार, व्हडा वेगान कार चलयतात. भिरांत ना म्हणून न्ही, भिरांत आसा तांकां, पूण तांकां कांय पडोन वचना, मेल्यार बरें म्हणल्यार बरी. जिवितांत आशा तांकां आसना. देखून तसले सर तराचे वायट सवयो तांचे थंय भितर सरतात. आनी मोगाचें न्हू, असल्यांक आंतरीक बरी भलायकेची गरज आसा. आंतरीक बरी भलायकी दिवंक दैवी खाकचो जेजू मोगाचें निरंतरी राखून आसा. तो दैवीक खाकुतेचो जेजू म्हाका तुका ताचे चडशें आपयता. कश्ट जाल्यार म्हजे चडशें या, वजन वयतल्यान म्हजे चडशें या, हांव तुमकां विशेव दितलो. मातेवाचो वांजेली 11:20-8 मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. स्वामी जेजू पापसल्ल्या काळजाच्यांक तो गूण करता आनी तांचे घाय तो बांदता. किर्तन 140:7 तिसरी ओळ, साम 147:3. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिवितांत जर तर तुका भोगता भिरांत खावची लेखावरती आसा, अवमर्याद लज पातकाची कांतवणी लेखावरती आसा, आनी वायट संगती तुज्या जिवितांत आसात म्हूण भोगता, तर सोम्या जेजूच्या दैवी खाकुती थंय ये. आनी तो तुका म्हणटा, तुजें पापसल्लें काळीज हांव बरें करतां, तुजें घाय हांव बांदतां, तुका गूण करतां, तुका नव्यान रचन करतां.
निर्गमन बुकान 3 वसरान 7 वळीर एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 सर्वेस्पोर देव सरकार तावन देवून येवन त्या जळत्या बोल्यांत मोइजेक दिश्टी पडोवन सांगता म्हज्या भुरग्यांचें इस्रायलितांचें दूख हांव जाणा. इजिप्तांत तांकां जुलूम करतल्या अधिकारान थावन तांकां मेळिल्ल्या शिक्षे वरवीं तांचें दळदीरपण हांवें पळयलां. तांची बोब म्हज्या कानाक पडल्या आनी तांकां सुटका दिवच्या खातीर हांव सकला देंवोन आयलां. ताचो अर्थ म्हाका सर्वेस्पोर देव सरकार तावन देंवोन येता आनी ह्या बोपय सक्रामेंतान ताची दैवीक खाकूत म्हाका तुका दाखयता. आनी तो आशेता हांवें तुवें भियान खावचें न्ही, आपधैर्यांत त्या फोबियांत जिवचें न्ही, हाकमान नालिसाय लज बघून जिवचें न्ही. बगार हांवें तुवें समया जेजू थंय एक नवी रचना जायची, नव्यान रचन जायची. देखून आमच्या काळजांत आसली पातकाची कांतोणी सगळी तो काडूंक आपल्या आमोलीक रक्तान धुवन नितळ करूंक तो आशेता. आमी कितें करूंक जाय? आमचें काळीज देवा मुखार उक्तें करूंक जाय. कशें तें उक्तें करचें? आमी दाविदातावन शिकता. किर्तन 139 20:3 आनी 20:4 वड. Psalm 139 verse 23 and 24. सर्वेस्परा देवा म्हजी परीक्षा कर आनी म्हजें काळीज तूं वळखून घे. म्हजी तपासणी कर आनी म्हजी चिंतना तूं वळखून घे. हांव वांकड्या तिंकड्या वाटेन चलतां म्हण पळय आनी सासणाच्या जिविताच्या वाटेन म्हाका चलय. हांवें तुवें आंतरीक बरी भलायकी जोडीची जाल्यार बोपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार समया थंय मोगाच्यान आमचें काळीज उक्तें करूंक फावो. दोळे धांपून आमच्या काळजाचेर दिश्ट घालचें म्हळ्यार आमच्या सगळ्या जिविताचेर ल्हानपणांत तावन जल्मल्ल्या घडयेतावन आस पर्यंत खंयसर भिरांत म्हज्या जिवितांत भितर सरली, खंयसर कावजेणी म्हज्या जिवितांत भितर सरली, खंयसर नालिसाय भितर सरली, लज भितर सरली, खंय मातकाची वनवणी वडणी म्हज्या जिवितांत भितर सरली, खंय वायट पोजणी चिंतना दृश्यां ती भोगणां त्यो वडण्यो म्हजे थंय भितर सरले. बेबदेपणाचें जावंक पुरो, या ड्रग्साचें जावंक पुरो, व्याभिचार अनिस्कळपण पसदेपणाचें जावंक पुरो, झगड्याचें गाळी शिराप दिवचें, वायट करचें, हे सगळे वडणे म्हजे थंय भितर सरले. ते सगळे नियाळकन समया जेजूक म्हज्या जिवितांत आपोवचें आनी संपूर्ण तरां म्हज्या जिविताचें नियंत्रण अधिकार समयाक दिवचो. आनी समी कितें करता? ताच्या दैवीक खाकुतीन म्हाका संपूर्ण तरान धुवन नितळ करता आनी पवित्र आत्म्यान आमकां भरता. आनी पवित्र आत्म्यान भरता आसतना आमी नव्यान रचन जाता आनी म्हजे थंय तुजे थंय एक व्हरतो अभिमान येता, आध्यात्मीक अभिमान. हांव देवाचो भुरगो, देवान म्हाका संपूर्ण तरान बक्षिलां. म्हाका म्हज्या पातकांची शिक्षा ना, पातकाचो शिराप ना. समया जेजू थंय हांव सासना देवाचो हांवें जियेतलो. देखून आज तावन धैर्यान, भावार्थान, विस्वासान, पवित्र आत्म्याच्या तालेंतांनी, देण्यांनी, फळांनी भरोवन एक महिमेचें जिवीत हांव जियेतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गा बापाक होगळाप जेजू. जय जय पवित्र आत्म्या. तुका म्हाका आनी आमकां समेस्ता समी जेजू नव्यान रचन कर, ताच्या आशिर्वादांनी भरोवंक आशेता. तर म्हाका समयान जेजूक आमी म्हणया विस्वास म्हजो तुजेर. C14 पेज नंबर 90. C14. विश्वास म्हजो तुजेर, तुजो मोग समया म्हजेर. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सौम्या म्हजे थंय. तुजे संगी समया चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी समया चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सौम्या म्हजे थंय. विश्वास म्हजो तुजे थंय, तुजो मोग सौम्या म्हजे थंय. तुजो मोग सौम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव कोण आटापीत. तुजो मोग सौम्या रुचीक अमृत, तुजो वैभव कोण आटापीत. तुजो मोग सौम्या
रुचिकामृत तुझो वैभव कोणाटापी विश्वास मुजो तुझे थंय तुझो मोक्ष म्या मुझे थंय विश्वास मुजो तुझे थंय तुझो मोक्ष म्या मुझे थंय सम्यासो मोग आमी नियाळया तुका म्हाका अंतरी बरी भलायकी दिवच्या खातीर आमच्या समेस्तांच्या पातकांची शिक्षा ताणें ताचेर घेतल्या चर शिरापांतली ताणें निवारला देखून आमच्या शिरापाकाल जिवची गरज ना पातकाच्या शिक्षेकाल जिवची गरज ना ताच्या दैवीक महिमेकाल ताच्या वैभवाक हाल आमी जिवया तुजो मोग सोम्या हांव नियाळटा तुजी काकूत हांव आशेतां तुझो मोग सोम्या हांव नियाळटा तुजी काकुळता वाशेता तुझो मोग सोम्या हांव नियाळटा तुजी काकुळता वाशेता विश्वास म्हजो तुजे थंय तुझो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुझो मोग सोम्या म्हजे थंय सम्या जेजूक आमी म्हणया तुजे वेण ना कोण म्हाका आसरो ह्या संवसारांत सगळ्यांनी म्हाका सांडून घाला जायते जाण थंयसर म्हजे भाव भयणी तुमी रडोन आसात कोण ना म्हज्या जिवितांत पूण सम्या तें आसरो घे तुज्या जिवितांत सगळो लोक तुज्या लागीं येतलो हर एका गरजांनी लोक तुका पावतलो कित्याक देवच तांच्या मुखांतर तुज्या गरजांत तो पावतलो देखून सम्याक तूं सांग तुजे वेण ना कोण म्हाका आसरो तुजे वेण ना म्हाका दुसरो तुजे विण ना कोण म्हाका आसरो तुजे विण नाका म्हाका दुसरो तुजे विण ना कोण म्हाका आसरो तुजे विण नाका म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुजे थंय तुझो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुझो मोग सोम्या म्हजे थंय भोवमोगाच्या न्हू आज दैवीक काकुतीचें फेस्त जावन आसा देखून एक खण दैवीक काकुचो तेर्स आमी गायना मुखांतर आमी गावया आनी देवाची दैवीक काकूत आमचेर आनी आमच्या मोगाच्या समेस्तांचेर आमी जोड घेवया आनी विशेश तरान आमी मागया दैवीक लोरेत्र मंदिरा पासून दैवीक लोरेत्र मंदिरांत ह्या साकाचे घराचें काम जावन आसा आनी की जायतें जावंक आसा देखून ताका जाय पुरते दान येवच्या खातीर उदारमनाच्या दानीन दान दिवन तें काम वेळार पोंता पावन ह्या जाकांक बऱ्या सवलतीचें रुमां कुडां आनी सवलत मेळच्या खातीर आनी आमकां आसा तें बिल्डींग डिवायन ग्रेस डिवायन कॉल सेंटरांत तें बिल्डींग 3 माळयेचें ग्रावंड फ्लोर आनी 3 माळयो आसात सबार प्रायवंतांक वयर सोडोंक जायना सकलास रुमां जायचे म्हण दिसता सकला केवल 12 रुमां आसात लोक 50-100 चड वस्ती रेतीर घेता थोडे फावटी 200-300 लोक येता देखून वयल्या कुडांक वचचें जाल्यार लिफ्ट आसल्यार वयल्या कुडांनी प्रायवंतांक वयर सोडोवन रेतेरी करूंक जाता देखून एक लिफ्टाची गरज आसा लिफ्टाक जायतो खर्च आसा 15-20 लाखां वयर खर्च आसा खंडी जावन सम्या लागीं मागल्या देवाच्या दैवीक काकुतीन तो आमकां सगळें वदकसून दितलो देखून मोगाचें न्हू आमी दैवीक काकुचो तेर्स म्हणया सुरवेलें मागणें सांगात आमी म्हणया जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यांनी व्हळोन भरली आनी अख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो हे आटापोवंक नजो जाल्ले काकुळती आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुज्या वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर वत आमचे खातीर जेजूच्या काळजांत काकुळतीची झर जावन व्हळच्या रगता आनी उदकां हांव तुजेर पातयेतां आतां आमी सांगाता मेळून हात वयर करून गावया सासणाच्या बापा सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर ये भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता मारा काकूत आमची कर. अकरेची मागणी. सासणाच्या देवा तुजी दैवीक काकूत अपरिमीत आनी भरोन उमतोचें बिरमोतीचें भंडार आमचेर दयेन दिश्ट घाल आनी आमचे थंय तुजी काकूत वाडय अशें आमच्या जिविताच्या कश्टांच्या समायार आमी निराशी जायनाशी बगार विशेष विस्वासान मोग आनी काकुळतीच्या तुज्या पवित्र कुशेक खालती मान गलिशेंकर आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता काकुतीच्या राया मारिफात जो तुजे आनी पवित्र आत्म्या सवे आमचेर आतां आनी सदां काळ काकूळ दाखयताय. आमेन. जेजू हांव तुजेर पातयेतां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जेजू हांव तुजेर पातयेतां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जेजू हांव तुजेर पातयेतां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिमगेर पडया तकलेबाक आवन बोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद सोडया.